खेरीज कारणाक लागून आमी सांती साक्रामेंताक एक वर मागणें सुरू करता आनी मागणें सुरू करता ताचें कारण म्हणल्यार आमच्या गोंयांत कोरोना पिडा वाडत आसा. सद्याक 14 लोक मेला आनी गंभीर परिस्थितीत आसा. आमचे इंडियेक सारकीच ही पिडा पेरत आसा. तर असले परिस्थितीत सांती साक्रामेंता मुखार आमी मागणें करून देवाक उलो मारता, आमकां राख आनी सांबाळ. भोव करून आमची फिरगोज, रायतूची फिरगोज आनी फिरगोजीची एका वांगडीक आनी एक बराबर कुटुंबाक हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ मागून आमी आतां सांतिस्माक आल्ताराचेर दवरता. भक्तीपणी देवस्पणी पिराचिताच्या आनी मागण्यांच्या मनान एक वर मागण्यात आमी वांटो घेवया.
तोंडी बागोवन साथी साक्रमेंतान प्रभुला जेजूक नमस्कार करूया. नमस्कार तुका जेजू, तू स्वर्गा संसाराचो दुनी ओरमाक बापा तावन आसलोय. तू काळ भरतोच आम्हा मनशांचे सगळेपण पासोवप स्वर्गांतल्यान देऊन संवसारांत आयलोय. 8 मास घेतले मनीस जालोय. तुका सगळे आज कडवे नमस्कार करतात. सगळे रचना तुका नमस्कार करतात. तर सगळे रचना बरोबर घेऊन दर्या, दोंगर, जनावरां सगळी संवसारांत कितें आसा आनी स्वर्गांत कितें आसा तांकां सगळ्यांक सांगाता घेवन आमी जेजू तुका आयज नमस्कार करता. दोनया जेजू, हो वेळ जो आमी तुजे बरोबर सारता तो तूं जाणाय आमी कित्याक भेटयता. हो संवसार अडचणीक सांपडला. हो संसार घायाळ जाला. हो संसार पिडेक सापडला आणि मारेकार पिडा, वशाची पिडा, असले विरांकुळ परिस्थितीत एक वशाची पिडेची कुपा आख्या संसाराक पसरतात तेन्ना मनशांच्या हातांत कांयच ना देवा. तो देखून तुकाच आमी मागता. तूंच आमच्या आदाराक पाव म्हणून मागता. आनी ह्याच मनान हे मागणे तुजे मुखार जेजू आमी करता. त्या मागण्याचो फळ कसो आमकां वशाचे पिडेंतली रात सांबाळ निवार म्हूण ह्या आमचे मागणे उलोवप तुका आयच्या दिसा. जेन्ना सगळो संवसार तुका वाकणटा, ह्या संवसारा बरोबर आमी आमचो ताळो घालून तुजी ह्या वेळार आमी पाखणी करता.
दोन्याची चूक पयले सुवातेर आम्ही आमच्या पातकांचे भोगसणे तुझ्यासाठी मागता तू आमकां भोगसणे दितलोय म्हूण आमी रावता आमची चूक आमी वळखून घेता आमी पातकी साहेबा आमी चुकल्या देवा भोगोस आमकां मोगाळ जेजू हांव भोगसणे मागता ते म्हज्या खासगी पातकांचे हांव ह्या वेळार भोगसणे मागता ते म्हज्या हातान घातलेले पोरजीच्या पातकांचे आमच्या रायतीचे फिरगोचेंत जाऊन जुंयार जाऊन रायपुरार रावतात तांच्या एक एकल्याच्या पातकांचे भोगसणे तुजे लागीं मागता दोनया आमी चिंतनांनी पातकां केल्यात आमी आवड्यांनी पातकां केल्यात आमी उतरांनी आणि कोरड्यांनी पातकां केल्यात या पातकांची माफी मागून तुजेशी आमी हांगा उबे आसा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आमच्या पातकांची माफी आमकां दी आमी पोजडपणाची भावना घेतल्यात गोळे पोजड्यो करून केल्यात पोजडी पुस्तकां पोजडे व्हिडिओ पोजडी चित्रां गोळे पळयल्यात तांची माफी मागता गोळे आमची मदल्या कोणें दुसऱ्याची मोर्याद निभाळल्या गोळे आमची मदल्यांनी आमी अबॉर्शनाचे कातरपर्यंत गोळे केला या पातकांचे भोगसणे मागता दोनयाची चूक आमी फोटी मागल्यात आमी दुसऱ्याक फोटयला दुसऱ्याक नागयला ताचे भोगसणे मागता दोनयाची चूक आमी दुसऱ्याचे गोळे नांव पिड्यार केला दुसऱ्यांचेर बोगलांटां घातल्यात दुसऱ्यांची नाटकाय केल्या या पातकांची माफी मागता गोळे कोणाचे कितें चोरला आमचे लागीं केलेली वस्त परतून दिवंक ना हुंय मेळिल्ली वस्त ती कोणाची ती सोदून काडून त्या त्या मनशाक पावोवंक आमी चुकल्या वयर जाय दुसऱ्याच्यो वस्तू काडून हाडल्या आनी आमकां गोळे दवरल्या जाय आमकां गोळे दुसऱ्यांक बरें जाल्लें नाका देखून दुसऱ्याचे पाळ घालपाची चिंतना आनी पाळ घालपाच्यो वर्ण्यो आमी केल्या जाय तांचे भोगसणे मागता आमच्या आख्या जिवीत एक उक्तो बूक कसो जेजू तुजेशी आमी दवरता ह्या वेळार गोळे आमचे पातक खंय आसा हुंय लिपलोले आसा
ते प्रेम आमकां दिसती पडोवंक जाय तर सगळ्यो लिपलेले जागे आमच्या जिविताचे लिपलेली आनी गुपीत पातकां आमच्या जिविताची आमी ह्या वेळार तुज्या पांयाशी दवरता आनी मोक्षाणे मागता जेजू आमी मोक्षाणे मागता ते आमच्या मेल्ल्या गेल्ल्याचे पातकाचे आमचे फिरकोजेची वांगडी भाव भयणा जी मरून गेल्या तांच्या पातकांचे आमच्या आवय समाज सगळ्याचे गोरच्याचे आनी सोयऱ्याच्या पातकांचे मोक्षाणे मागता आणि आमच्याच पातकांचे न्हय आख्या संवसाराच्या पातकांचे जेजू आमी आयज मोक्षाणे मागता आणि जोर जोर ही पिडा आमच्या पातकांची कास्त कशी आमकां धाडल्या जाल्यार आमचे दोळे उक्ते कर आमचे पातक आमकां पळोवंक दी आमचे पातकाची वळख घेवंक आमकां कृपा दी आनी पातकाचे मोक्षाणे मागूंक सगळ्या मनशां फुडार तुज्या पांयाशी येवन तुजेशी माफी मागूंक नेमके जेजू Jesus moja tuje apa kita oh so moji iso lipada सुम्या जेजू कितली मोड बेसांव तुवें आमकां दिल्या कितली मोड तुवें आमकां सारवार केल्या कितले फावटी तूं आमच्या गरजे आकांताक पावला पूण आमी अनउपकारी मनशां तुका आर्गां दिवंक जायते फावटी विसरल्या दिसा दिसपटी जेजू इतली बरेपणां आमी घेता पूण त्या बरेपणा पासून तुका आर्गां दिवंक आमी विसरल्या देखून आतां ह्या वेळार गायन म्हणून आमी तुका आर्गां दिता ही आमची आर्गां तूं मागून घे जेजू So
देवाचे उतर आमकां कितें सांगता तें चिंतन आमी ह्या वेळार आयकुया. मार्कून बरयल्ली जेजूची बरी खबर. सांज जातूच जेजून ताका सांगलें, पोल तोडी या आनी लोकांक सोडून जेजू आसुल्लो तसो ताका व्हड्याक गेलो. ताचे बरोबर आनीकूय उणी आसली. तेन्ना एक व्हड वादळ व्हड जालें आनी व्हडें उदकान भरसर ल्हारां व्हड्याचेर फुट्टाली आनी जेजू बेल्याशी उशाचेर न्हिदलो आसलो. शीस ताका उठून म्हणटात, गुरुजी आमी बुडटा तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून जेजून पाड्याक बोबाट केली आनी दोरयाक पडले. थंड जा, गपचीप राव. आनी वारें थांबलें आनी गोड कोणाले जालें. मागीर जेजून शिसांक म्हणलें, तुमी इतले भेसून कित्याक? आजुनूय तुमकां बापायक ना? तेन्ना ते एकदम भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, कोण जाय? तो वारो आनी दोरयातल्यान ताचें आयकता. दोनयाचे सूख वारो आनी दोरयातल्यान तुजें आयकता. आनी एकूच उतर तुवें म्हणलें, थंड जा, गपचीप राव. दोरया सारको थंड जालो. तर जेजू एकूच उतर वापरलोय आनी ह्या संवसारांत पसरता ते पिडेक घाल तुजो हुकूम. कोणसोर हे उतर गोय हे पिडेक आनी ही पिडा संवसारांतली नाच कर. जेजू आमी सपना तूं देवागेलो एकलो सोड. औरंगाबाद बापाशी असलो तोच तो. सुमार 2000 वर्सां फाटीं संवसारांत येयलो तोच तूं. आयज आमचे बरोबर ह्या जाती साक्रामेंतांत आसा. आमी सत मानता जेजू आनी आमी सत मानता जेजू तुजी पदवी. We believe in your power. We believe that you are the only Son of God, the most powerful, the Almighty. आमी जाणाव जेजू तुका जाय जाल्यार, तुजी खुशी जाल्यार एकाच उतरान आयजूच पळयात
ह्याच वेळार आख्या संवसाराची पिडा काळो उडोवन तुका तांक आसा. तर जेजू आमी कालतेपणी मागता तुजे लागीं हे पदवेन ओपल्या उतोर उडोय आनी काळ आमचे वयली पिडा. ह्या वेळार हांव हे मागणें करता तें सरेंडर करून समर्पण सगळेंच आसा तितलें आमी जेजूक समोरता, जेजूक भेटयता. कांयच करिना आमचे कडेन, आख्खो संवसार जेजूक भेटयता. आमकां जण एकल्याक जेजूक भेटयता. आमच्या घरदार, आमच्या फामील, आमची भुरगीं बाळां, जाणटे सगळ्यांकूच आमी जेजूक भेटयता. मोगळा जेजू तुका दिता म्हजी काळी जर म्हजो वतनो, तुका दिता म्हजी कूड आनी कुडींत आसतले रोग आनी आडमास सगळेंच तुका भेटयता. म्हजे काळजाचे आमच्या काळजाचे लिपलेले जागे तुका भेटयता. तूं जा जेजू धनी आमच्या काळजा मनांचो आनी लिपलेल्या जाग्याचो. यू बी द लॉर्ड एंड मास्टर of all the hidden places of our life. दुनिया जेजू तू सोडमंडळ आमचो, तू देव आमचो म्हणटोच आमची पिडा, आमची भलायकी तुका भेटयता. आमचो भाव, आमचो धंदो तुका भेटयता. आमची फामील सोयरीन लायल्या तुका भेटयता. आमची जोयता आनी आमच्या डिफिट्स तुका आमी भेटयता. आमचो वेळ तुका भेटयता. आमचे सूख आनी दुःख तुझ्याच हातांत आमी घालता. आमी कितें चिंतता, कितें आवडटा आनी कितें वेचून काडटा, ऑल द चॉयसेस ऑफ आवर लायफ आमी तुका भेटयता. आमी कितें भासावणी केल्यात, प्रॉमिसीस केल्यात आनी ती प्रॉमिसीस केल्ली पाळूंक ना, तिवूय तुका भेटयता. आमच्यो शक्त्यो आनी अशक्ताये, आवर स्ट्रेंथ्स आनी आवर विकनेसीस तुका आमी भेटयता. जेजू आमच्या काळजाची भावना तुज्या हातांत घालता. जेजू एक आमच्या जिविताचो जागो, एक आमच्या जिविताचे वर्स, एक म्हयनो, एक दीस तुज्या हातांत आमी घालता. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या जाणट्यांक, आमच्या घोव बायलांक आनी आमच्या सगळ्या फिरवोसकारांक तुका भेटयता. जेजू दुनिया जेजू
आमच्या रायपूरच्या गांवच्यो सीमो, the boundaries of our parish तुझ्या हातांत घालता जेजू. आयज मेरेन जेजू तुवें आमकां राखल्या आनी सांबाळल्या. सोर भोवती आमच्या ह्यो पिळा भितर सरल्यो, जावं शिरोवाडा, जावं बोरी, जावं लोतोली, जावं राय, जावं मायना, जावं कुळतोरी, सोर भोंवतणी ही पिळा भितर सरल्या जेजू. पूण आमकां आज पर्यंत तुवें राखलें आनी सांबाळल्या. कितली म्हूण तुजे उपकारी आमी. आतां आमचो फुडार तुज्या हाता कडेन घालता. Jesus, we do not know what future holds for us, but we know Jesus, who holds the future. जेजू आमकां फुडाराक कितें रावता, कितें मेवतलें, कितें आसा तें आमी केन्नाच नको. पूण आमचो फुडार कोणाच्या हातांत आसा तो आमी जाणा, तुज्या हातांत आसा. तर हो आमचो फुडार तुका भेटयता. तूं आमचो गुरू, तूं आमचो देव, तूं आमचो सर्वनाथ. दोनया जेजू कितलेच फावटी तुका आमची मेळवणी केल्या. तर हांव हे गांवचो पाद्रीगार कसो आनीक एक पावल हे म्हज्या हातांत घातलेले फिरकोची, आनी ह्या फिरकोचीची एक फामिली, एक वांगड्याक, एक घराक, जावं ती क्रिस्तांवां, जावं ती दुसऱ्या धर्माची आमची भाव भयणां, we all are fellow pilgrims. सगळ्यांक तुज्या हातांत घालता. तूं आमकां हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ. ही वर्साची पिडा आमच्या घराच्या उमऱ्यार भितर सोडून दिनाका. ही वर्साची पिडा आमच्या फिरकोजेच्या शिणे भितर सोडून दिनाका. दोनया जेजू तुजे लागीं सदां नाकणे बडवे आसात, आंज बडवे आसात. तर सोर भोंवती सगळ्या आमच्या शिमाचेर तुजे आंज बडवे, राखणे बडवेन दवर. राखून ही पिडा भितर सरून दिवं नाका. दोनया जेजू एक कालती चाकर कसो हे मागण्या करता. म्हजे पासत आनी म्हज्या हातांत घातलेले एक करचे पासत. तूं आमच्या मागण्याक कान बेले करी नाका. जसो धुपाचो धुंवर वयर वयर पावता, तशें हे आमचे कालती मागणे धुंपा बरी वयर वयर चडून तुजेशी वचून दी. दोनया जेजू तुवें जोर आमच्या पातकांचो ठाव घेतलो, तुवें जर आमच्या पातकांचेर ते निर्णय घेतलो जाल्यार तुजे मुखार कोण उबो उरतलो? कोणाक शक्ती आसा तुजे मुखार उबें रावंक? कोणाकूच ना. पूण आमी जाणा पातक्यांक मेळटा तुजेशी आसरो आनी बोगसळे काकूच. देखूनच आमी धीर घेता आनी तुजेशी येता. बाबातान बाबाशान मागून तुजे लागीं. आनी आमी जाणा तूं मागता तें दितलोच, आमकां ना म्हणचो ना. कित्याक तुवें सांगलां त्या उतरांचेर आमी पातयेवून
तुझे लागीं मागून फुडें सोदता तुवें सांगलें जेजू मागा आनी तुमकां मेळटलें दाराक मारात आनी तुमकां दार उगडटलें मागता ताका सदांच मेळटा दाराक मारता ताका सदांच दार उगडटा अशें तुवें सांगलें जेजू तुवें आनीकूय सांगलां जेजू म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात तें बाप तुमकां दितलोच तर तुज्या नांवान जेजू आनी तुका सांता साक्रामेंतान आमचे बरोबर घेवन आमी बापा लागीं मागता बापा आमी पातकी भुरगीं तुजी आमच्या पातकांचेर नदर घाली नाका पूण आमच्या पातकांचेर बारीकपण दिलां पुरसाच्या पर्वतार कारवारच्या दोंगरार तुज्या पुता जेजून तो त्या तुज्या पुता जेजूचेर नदर घाल आनी तुज्या मोगाच्या पुता पासत आमची काकूट कोर आनी हे पिडेंतली आमकां निवार ही पिडा आमकां लागून दिवं नाका आमी गायन करतले W14 प्रितीच्या भावमणीलो तुमची आणि तुमची फॅमिलीची भेट आम्ही जेजूक केल्या या प्रगतीच्या आमची भेट जेजूक केल्या तुमच्या भुरग्यांबाळाची तुमची कुटुंबाची भेट केल्या तुमच्या जण एकल्याची भेट जेजूक केल्या तो आता इल्लोसो वेळ उगीच रावून तू जेजू कितें सांगूंक सोदता वो जेजूला कितें मागूंक सोदता तुजे पर्सनल प्रेयर खासगी मागणें ओगेपणान जेजू आतां उक्तें कर
दुनियाची सूख तू जिवंत जाल्या उपरांत 40-30 संवसार रावल्या उपरांत तुझ्या दोस्ती साधनाक पाठवली. तू या वेळार सांती साक्रामेंतान आसाय तो त्याच दोस्तीची शक्ती आमचेर देवय म्हणून आमी मागता. Anoint us with the power of the Holy Spirit. Fill us with the grace of the Holy Spirit. एक एका कुटुंबान, एक फॅमिलीन, एक एकल्याच्या काळजांत आख्खे आमचे दिवजीचे तुझ्या दिवस संताची शक्ती देवून म्हणून आमी मागता. ये पवित्र आत्म्या तुझे कृपेन आणि मोगान आमकां भर. तुझी पदवी आमकां जाय. We need your power. आमी जाणाव सोपता देवाच्या पवित्र आत्म्यान तू आमचे भितर आसाय. आमी बाप्तिस्म घेतला तेन्ना क्रिजन घेतला तेन्ना तू आमचे भितर सोडलाय. पूण आमी ही जागृताय घेतना we know that you, the Holy Spirit, has entered into our life on the day of our baptism, on the day of our confirmation. But we have reacted hidden. We have not been alert to your presence. आता या वेळार पवित्र आत्म्या तुझी शक्ती सोड. Release the power of the Holy Spirit within us. तुझी पदवी आमकां फळावळ कर. तुझे पदवी आमकां सुळसुळीत कर. तुझे पदवी आमकां दुखलाय. Wrap us, Holy Spirit, in your power. पवित्र आत्म्या साथ देण्याची शेकाय तू. सगळी तुझी देणी घेऊन यो आमच्या जिवितांत. आमची चिंतना तुझी चिंतना कर. आमचे आवडे तुझे आवडे कर. आमची उतरां तुझी उतरां कर. आणि आमच्यो करण्यो तुज्यो करण्यो कर. आपल्या कोणाचे आणि आमची कितें आसा ते सगळे काडून उडय. आणि सगळे आमचे तुझेच कर. Take away, O Holy Spirit, every selfishness and egoistic feelings from us, and fill us in such a way that it's no longer that we who live, but you live in us. ये भाशेन आमचे भितर सर देवाच्या पवित्र आत्म्या की जियेता ती आमी न्हय, तूच आमचे सगळे जियेताय. असली परिस्थिती आमची कर म्हणून मागता. Come, Holy Spirit. Come with your power and grace. ये पवित्र आत्म्या, ये आमच्या जिवितांत तुझी पदवी आणि तुझी कृपा घेऊन ये देवाच्या आत्म्या.
Spirit of the living God, fall afresh on us. Spirit of the living God, fall afresh on us. Melt us, mold us, fill us, use us. Spirit of the living God, fall afresh on us. आणि आता जेजू आम्ही तुझे व्यसनाव घेऊन तयारी करता तेन्ना तुझे हात आमचेर दवर जेजू. तू पिळवंतांचेर हात दवरतालो जेजू. तू कुड्याक हात लायतालो, लेप्र जाल्ल्या मनशाक हात लायतालो आनी तुजी ती टाच, तुझे ते हात लावप पिकोणीचे हात लावप. That touch of yours was healing touch. Extend your hand, Lord, and touch each one of us. And heal us from all sicknesses and infirmities. Lay your hands upon us, Jesus. पाठव जेजू तुझ्या हाताचे जोडीचे. हे आमचे विकृतीत आसात तांचे एकट्याचे भुरग्याचे, जाणट्याचे, नेणट्याचे, तरणाट्याचे, भुरग्याचे, तरणाट्याचे, सगळ्यांचे तुजो पवित्र हात ह्या वेळार पाठव जेजू. Lay your hands gently upon us. Let your touch render your peace. Let them bring your forgiveness and healing. Lay your hands gently. Lay your hands. Lay your hands gently upon us. Let your touch render your peace. Let them bring your forgiveness and healing. Lay your hands gently. Lay your hands. बाबा म्हणलो जेजूचे बेसांव तुमकां आनी आख्या आमचे पिरकोजेक आनी आमच्या गांवांक दिता. त्या पयलीं आमी हे न्हय करुया संस्काराक तुमकां आवडटा.
तुवें ताका सगळींचो दिलोय स्वर्गाचो Lord,